Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. सांगपा म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट आतां टोटल स्क्रॅप जाल्ले कडेन आसा. हें आतां कन्फर्म जाल्ले कडेन आसा. पळय, कशें आसता, कोणूच केन्नाच खंयच्याच प्रोजेक्टा ओपोज आसना. सरकार बरे प्रोजेक्ट हाडटा, मे बी वायट हाडटा, कशें आसता. पूण एकूच आसता की सरकारान सगळे लोकांक एक्चुली विश्वासान घेवपाक जाय. गांवचे जे मनीस आसता आनी स्पेशली जेन्ना गांवां येता प्रोजेक्ट, तेन्ना गांवचे लोक, प्रत्येक मनशाक तेणी विश्वासान घेवपाक जाय आशिल्लो. आनी हे प्रोजेक्टा जाल्यार तितली तेणी हें घेतलें ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली ना. कित्याक, हाका लागून हे इशू हो वाडलो आनी इल्लो हळू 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 हो लोकांक मागीर कितें जालें, सगळें हें जालें, ते आशिल्लें ते सगळें मिसगायड जालें आनी प्रॉब्लेम जालो मागीर. सो ताका लागून कशें आसा, सरकारान जेन्ना प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना कशें, बरे प्रोजेक्ट हाडले आसतले तेणी, अशें न्हय. आमी आमच्या गांवां बसून कितले प्रोजेक्ट जाले कडेन आसा, आमी केन्ना तेजे ओपोज केले ना. आमी पर्सनल बसून सपोर्ट करून बसून प्रोजेक्ट आमी केल्ले कडेन आसा. बट हो प्रोजेक्ट जो आशिल्लो हो खंयसरल्यान तर एक अशें कशें एक फाटल्या वाटच्यान हो प्रोजेक्ट येयल्लो. आमी सदांच सरकाराक सांगताले की लोकांक विश्वासाक घे, लोकांक विश्वासाक घे, बट तेणी केन्नाच घेतलें ना. आनी लास्ट मागीर मजबुरीन आतां गव्हर्मेंटाक हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करपा पडलो. आनी जो हे आमचो जो 49 दिसाचो जो लढो आशिल्लो, तांकां तेका आमकां सगल्यांनी सगळे वाटच्यान सपोर्ट मेळ्ळे कडेन आसलो. म्हणजे आमगेले तीन मतदारसंघ, आठ गांव आशिल्ले, सगळे सांग्यार धरून आमचे सावड्डे पर्यंत ते आशिल्ले. पर्सनली आमचे सगळे गांवचे वाटच्यान जे आमगे जितली महिला आसा, तितले जितले आमगे लोक आसा, हे तिनूय गांवचे, तिनूय मतदारसंघाचे आठ गांव आसा, तेंचे वतीन हांव सरकाराक thank you म्हणटा, स्पेशली सीएम सराक. कित्याक, तेणी आमचे प्रॉब्लेम जेन्ना आमी तेंचे कडेन गेल्ले, तेणी अंडरस्टँड करून घेतले. तेका थोडी खबर नाशिल्ले, पूण जितले जितले आमचे कडेन मिटींग जाताल्यो, तो अंडरस्टँड करून घेतालो. आनी लास्ट तेणी फायनली आमकां सगळे प्रॉब्लेम अंडरस्टँड करून आमकां हें स्क्रॅप लेटर दिल्ले कडेन आसा.